मुखेल ओळ पुताचेर जेजूचेर बावड ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणीक जिवीत मेळचे म्हूण देवाची येवजण. नियाला कादार. देवान संवसाराचो मोग केलो म्हळ्यार मनीस कुळाचो मोग केलो. देवान मोग केलो, देव मोग करता आनी देव सदांच आमचो मोग करतलो. कित्याक देव म्हळ्यार मोगूच. होच आमचो भावार्थ. जिवितान पिडा कोश्ट आडकोळी येतात तेन्ना आमी भावार्थान घोट रावंक जाय. जेन्ना आमची मोगाची आमचेर अविश्वासी जातात तेन्ना आमी निरशेतात, आमचो भावार्थ हालता. ह्या वेळार जेजूक उलो करुया. कित्याक तोच आमचो भावार्थाचो राजा. ताचेर कोण भावार्थ ठेवता ताका सासणीक जिवीत मेळटलें अशी देवाची येवजण. मोगाच्यानू सोंसवाच्या कोण्या इतलो आमचो भावार्थ जेजूचेर आसल्यार पुरो. सगळें बरें आमचे सवें घडटलें. विजमितां पासून पयल्या वाचपान भावार्थ्याचो जमो कसो आसलो, कसो जियेतलो धर्मदूत, कशे जेजूच्या पुनर्जिवनपणाक गवाय दितले हाचें चित्र दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू निकोदेमांक सांगता, देवाच्या राजाचे भितर सरूंक आत्म्यान जल्मूंक जाय. अशें घडोवंक पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां मागुया. आमी आमच्या भावार्थाचें जिवीत दुसऱ्याचे सेवा चाकरी करून बोगसणें दिवन सारचें तेन्ना आमी जेजूक मानवलोलीं जातलीं आनी सासणीक जिवीत मेळोवन देवाची येवजण पूर्ण जातली. अशें जावन म्हजो थारा. जेजूचेर भावार्थ दवरून सासणीक जिवीत मेळोवन हांव खतखत्यान मागतलीं.